गोंयभर आज एक स्टायल आयल्या की मोटरसायकल घेतली ताजो सायलन्सर चेंज करप आणि खुबशे कडेन मोटर सायलन्सर घालतात आणि गाडी रेस की ठो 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 वता आणि तातून हार्टाचो पेशंट प्रेशराचो पेशंट जर उरलो जाल्यार तो जाग्यारूच जीव सोडपाचो। काणकोण पुलिसाचे PI श्री गौतम साळुंके आणि ही प्लेजर स्कूटर आज सांची धरपाचें कारण कितें तर पयलीं तुमकां हें दाखयता, हाजेर गव्हर्मेंट एप्रूव्ड नंबर प्लेट आसा हाय सेक्युरिटी, पूण ह्या स्कूटरीचे नंबर कांयच दिसनात आनी ह्यो पुलिसूय हांगा फायन मारूंक शकना, कारण ही नंबर प्लेट दिल्ली गव्हर्मेंटान दिल्ली हाय सेक्युरिटी म्हूण, पूण ताजे वयले काळी हातून नंबर घाले ते नंबर सद्या गेल्ले कारणान हें कांय दिसना आनी कोणाक उडोवन गेले जाल्यार कांय कळची ना। आनी ही स्कूटर आयज काणकोणाक व्हडलो आवाज करून भोंवताली, हो सायलन्सर चेंज केला हो तुमी पळोवपाक शकतात आनी मोठो आवाज जेन्ना काणकोणचे ट्रॅफिक पुलीस आनी काणकोणचे PI श्री गौतम साळुंके हे ड्युटेक थंय आशिल्ले तेन्ना तांकां ही गाडी नजरेक पडली आनी ताणें ही गाडी 190/2 ह्या कलमा खाल हिका तालाव दिला आनी ही हाडून आतां सद्याक काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर हाडून दवरल्या आनी आतां ही कोर्टान फायन भरपाची, मिनिमम खंय हाका 10,000 फायन पडपाक शकता, पूण पळोवपाक गेल्यार ह्या गाडयेचे 10,000 वॅल्युएशन आसा काय कितें इतलो मोठो प्रश्न, आनी 10,000 बंद ही स्कूटर तो व्हरतलो काय कितें तितलोच दुसरो प्रश्न। पूण हो व्हडलो आवाज करून भोंवपाचें कारण कितें हें नक्की कोणाल्या लक्षांत वचना, कारण असली सायलन्सर घाले की जी स्कूटर मोटरसायकल आसा ताजी मायलेज जी आसा ती मायलेज सारकी वता, कारण डायरेक्ट सायलन्सर आशिल्ल्यान ताका मदीं मफलर आसना आनी ताका लागून पेट्रोलाकूय बी सामकी कमी येता, मायलेज कमी येता आनी सायडीच्यान कोण वता जाल्यार ताकाय बी भंय दिसता आनी हार्टा पेशंट कोणालो प्रेशर वयर सकयल जाता तो बाबडो हार्टाची घेवन मरपाक शकता। पूण असल्यांचेर कारवाई जावपाक जाय, प्लस पळय हाजो टायर पळय टायरा सुद्दां तितली ग्रीप ना, पूण खुबश्यो मोटरसायकली स्कूटरी ज्यो आसा ती टायराची सुतां सुद्दां जरी भायर पडली झरून जाल्यार सुद्दां तशेंच घेवन भोंवतात आनी ब्रेक मारल्यार त्यो गाडयो ब्रेकार उबी जायनात आनी ताका लागून एक्सिडेंट जातात। खरें म्हणटा जाल्यार टायर बी चॅक करपाची खूब गरज उरता अशें आतां लोक उलयतात। गोंयभर आयज एक स्टायल आयल्या की मोटरसायकल घेतली की ताजो सायलन्सर चेंज करप आनी खुबशे कडेन मोटर सायलन्सर घालतात आनी गाडी रेस की ठो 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 वता आनी तातून हार्टाचो पेशंट प्रेशराचो पेशंट जर उरलो जाल्यार तो जाग्यारूच जीव सोडपाचो। पूण आयज काणकोणाक कितें जालां की काणकोणचे ट्रॅफिक PI श्री गौतम साळुंके सर हाणें काणकोणाक बरें स्ट्रिक्ट धरलां आनी जे गाडयेचे सायलन्सर चेंज करून व्हडलो आवाज करतात तांचेर तांणी कारवाई सुरू केल्या आनीक 190/2 ह्या कलमा खाल तांणी आयज एक प्लेजर स्कूटर जी आसा ती काणकोणाक व्हडलो आवाज करून भोंवताली आनी तेन्ना ते थंय ड्युटेक आशिल्ले तेन्ना तांणी हाजेर कारवाय करून ही स्कूटर तांणी हांगा हाडून दवरिल्ली आसा आनी आतां हाजी फायन जी आसा ही कोर्टान फायन मारतले आनीक ताका चडांत चड 10,000 सुद्दां फायन पडपाक शकता। हो सायलन्सर चेंज करपाचें कारण कितें म्हूण कळना, खरें म्हणटा जाल्यार गाडयेचो सायलन्सर चेंज केलो की पेट्रोलाची जी मायलेज आसा ती खूब सकयल देंवता, जी 40-45 जर स्कूटर येता जाल्यार ती 20-22 येता, तरी आसतना लोकांक सायलन्सर चेंज करून भोंवपाची खूब उमेद आसा आनी काणकोणाक हे मोठ्या प्रमाणान चलिल्ल्यान आयज गौतम साळुंकेन जी कारवाई केल्या तातूंत लोकांनी खुशी व्यक्त केल्या आनी त्याच बरोबर लोक मागतात सरा कडेन की बाकीचे बी खुबशे आतां व्हडले व्हडले सायलन्सर घालून भोंवतात आनी जाणट्या लोकांक चड हाचो त्रास जाता, कारण आयज लोकांचे ब्लड शुगर वाडटा, बाकीची प्रेशर वाडटा, कोण हार्टाचे आसात आनी ते जर न्हिदतात त्या टायमार ठो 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 करून व्हडलो आवाज आयलो की तांकां भिवून जाग येता आनी कांय लोकांक एटॅक येवपाक शकता। ताका लागून आयज जी सायबान कारवाई केल्या तातूंत लोकांनी समाधान व्यक्त केलें आनी त्याच बरोबर लोकांनी मागलां की ही अशीच कारवाई सुरू उरची आनी जे लोकांनी गाडयेचे सायलन्सर व्हडल्या आवाजाचे गेल्यात तांचेर कारवाई करची म्हूण। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।